पळय 4 दिसा पयलीं निरफणस हे एकादशी दिसा हांवें ते वताक घातलेले भायर. साप मूग जाल्लो आनी कुसत येयलेलो. म्हाजे कडेन फ्रीज बी ना आनी एकदम हांव भाजी खावंक शकना कसली. केल्यार सुद्दां ती भायर पडटा चड केले काय. बरें सुकयले. आतां तांकां उदकान घालून दवरला. जशे चणे बी फुगत घालता पळय तशें. आज रोस करतलें हांव निरफणस आनी काळे वाटाणे घालून. सोन्याळे चणे म्हणटा ताका. हरभरे हरभरे आनी निरफणसाची कापां कुडके करून सुकत घातलेली ती घातली उदकान. आतां ती फुगतली. फुगल्या उपरांत रोस करतले. पयलें न्ही भायर उडोवपाचें ना, सुकोवपाचें आतां वतान. खावून नजो केल्ले सुद्दां भायर पडटा. आतां रोस केल्लो निरफणसाचो मूग बी घालून तो भायर उडयलो. ही भाजी एकदां भायर उडयली. कितले म्हणून खातले. पळयलें न्ही 4-5-8 दीस जातले सुकून दवरलेले. पावस खंयचो पळय पावस लागलो म्हाका. आज म्हटलें कितें करुया कसलो रोस. आज चणे घातले सोन्याळे सकाळीं आतां उठून आनी आतां घातली भाजी म्हटल्यार कसली करतले जाल्यार निरफणसाची भितर घालून. जालें. लोणचें पापड आसा.